रेतिराक एका पाद्रीन कोणाक स्वर्गार वचूंक जाय काय म्हूण लोकांक विचार केलो तेन्ना सगल्यांनी हात वयर मारलो. ताणें आनीक विचारलें, कोण मरोंक तयार आसा? तेन्ना कोणाचोच हात वयर चडूंक ना. पूण स्वर्गार वचूंक पयलीं मरूंक जाय, संवसारांत बरें करूंक जाय. हांव एक बरो मनीस जातलो जाल्यार हांवें म्हाकाच मारूंक जाय. देखीक, म्हजें गर्व, राग, व्हडपण, आपलेपण, निर्दुकाय, दुबाव आदी. हें सोडून हांव दुसऱ्यांक आनी म्हज्या देवाक सगट जायना जाल्यार कसलो आदार? जेजू म्हणटा, कोण तुज्या उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुका वायट कोत्ता ताका आडाय नाका आनी कोण तुजे लागीं मागता ताका आनिकूय चड दी. कोण तुजेर बळ कोत्ता ताका आडाय नाका, कित्याक व्हडली मजुरी तुका फावो जातली. जल्मांतावन मनशाचें सैम बदलो घेवपाची. मनीस हेच दिशेन आयज चिंता, उलयता आनी वावुरता. ताका दुसऱ्या लागीं वागूंक समजना आनी दुसरो मातसो वेगळीच उलयलो वो वागलो जाल्यार आमी ताका तकलेन सुटलेलो वो पिसो म्हणटा. आयज आमकां जेजू सांगता, स्वर्गार वचूंक आवडेताय जाल्यार बरें कर आनी तुजेर चूक कोत्तल्या भोगोस.